नमस्कार. गोमंतक टीव्हीचेर तुमका सगळ्यांक माये मोगाचो येवकार. हांव स्नेहा. आयच्या गोमंतक टुडे ह्या बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं पळोवया आयच्यो हेडलायन्स. गोंयांत 12वीचो परीक्षेचो निकाल 92.96%. अंदू लेगीत चलयांनी मारली बाजी. माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक मंडळाचे शिक्षक भागीरथ शेट्टे हांची माहिती. शिरगांव लयराई देवीच्या जात्रेची पूर्वतयारी एप्रिलाच्या 10 तारखेमेरेन पुराय करपाची दवरल्या मोख. सुरक्षेच्या नजरेन सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवपाचे काम जाले पुराय. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमान केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर दिवचे स्पश्टीकरण जाल्यारूच फोंड्या पोटवेंचणुकेच्या प्रचाराक आसतलो तेंको, सांगता दुर्गादास कामत. काँग्रेस गोवा फडफडाच्या युतीक येवपाचो आसा वेगळे वळण. सिवरेजीच्या उडशा उदकाक लागून दूषित जाली प्रभू वायलेटा सोसायटीतली बोरवेल WRDन केली सील. दुयेंतीचो आंकडो पावलो 156 वयर. सोसायटीत दोतोराचो पंगड तैनात. ईदाच्या भौशीक सुटये खातीर म्हापशेच्या आजिलो हॉस्पिटलांत सिनियर दोतोर नाशिल्ल्यान तपासणे खातीर आयिल्ल्याची गैरसोय. काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी हे विशीं उक्तायली तीव्र नाराजी. नाकेरी बेतूल वाठारात एका भिरांकूळ अपघातात 23 वर्साच्या तरणाट्याक आयले आगताक मरण. वाठारात रस्त्याच्या सुरक्षेचो प्रश्न परत एक फावट आयला मुखार. आता खबरो विस्तारान. शिरगांवच्या लयराई देवीची जात्रा पूर्वतयारी म्हण एप्रिल म्हयन्याच्या 10 तारखेमेरेन सगळी व्यवस्था जाग्यार घालपाची मोख दवरल्या. तसो निर्णय लेगीत शासकीय पावंड्या वयले बसकेंत घेतला. एप्रिल म्हयन्याच्या 21 तारखेक जावपी लयराई देवीच्या जात्रेचे फाटभुंयेर शेनवारा शिरगांवां शासकीय पावंड्या वयली एक म्हत्वपूर्ण बसका जाली. सुरक्षेच्या नजरेन सीसीटीव्ही कॅमेरे बसोवपाचें काम पुराय करून हेर सगळी व्यवस्था जाग्यार घालपाचें थारायलें. बसके उपरांत आमदारां सयत अधिकाऱ्यांनी धोंडतळी आनी हेर सुवातीची पळोवणी केली. जात्रेच्या पूर्व तयारीची तपासणी करपाक लागून आमी शिरगांवान येयल्ले आनी आजची जी तपासणी सेकंड तपासणी. पयलीं माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांवें चेक केल्ले. आज कलेक्टर अंकित यादव SP आनी सगळो डिपार्टमेंट अलायन डिपार्टमेंट जितले आसा तेंची बैठक जाली. स्ट्रॅटेजीक इन्स्पेक्शन केल्लें. आज जी तयारी चालू आसा तेजे रिव्यू घेता आसतना ज्यो ज्यो गोश्टी नवीन येयल्ल्यो आसा ते बी आमी घेतिल्ल्यो आसा. देवस्थान समितीन काही सजेशनां दिल्लीं आसा. त्या अंतर्गत इन्स्ट्रक्शनां सारकी वेवस्थीत तेंचे पर्यंत पावल्लीं आसा आनी हेका एक डेडलायन दिल्ली आसा की 10 एप्रिल पर्यंत हें काम सगळें सोंपोवपाक जाय. त्या सद्या सगळ्यांक कामाक लायिल्लो आसा आनी आमची देखरेख आसा की हें काम सगळें पूर्णत्वाक येवन 10 एप्रिल पर्यंत सगळी तयारी कंप्लीट जाता. आमचे कलेक्टर साहेबान मिटींग आपयली. ती तयारी रिव्यू करपाक कितें तयारी जाला पळय न्हू तेची एक स्टडी करपा खातीर सर्वेक्षण करपाक. त्या अनुसार कलेक्टर साहेबान पयलीं मंडळ हॉलान मिटींग घेवन त्याच्या नंतर ते सायट सर्वे करपाक आयले. कितें तयारी जाला ती त्या प्रमाणे तेणी सर्वे केल्ली आसा. जे कितें कमी आसा हांगासर जावपाक घडपाक जाय ते तेंच्यांनी डायरेक्शन दिल्लें आसा त्या प्रमाणे करतले. हांगासर जो CCTV कॅमेरे ऑलमोस्ट जाल्ले आसा. PTZ जे आसा ते 3 घालपाचे आसा. बाकी रोड रस्त्यान बी तेंचें काम चालू आसा ते PWD करता. आनी आमी काही गोश्टी ज्यो कितें ऑब्स्ट्रक्शन आसा पळय रोडार बिडार इलिगल स्ट्रक्चर आहा ते काडपाक तांकां सांगला. त्यामुळे कलेक्टर साहेबान स्ट्रिक्ट इन्स्ट्रक्शन दिला विथीन दॅट पिरियड शुड बी कंप्लीट तें काम जावंक जाय म्हणून. त्या प्रमाणे सगळें सर्वेक्षण जाल्लें आसा. हांगासर तळी पयल्ली आसा. तळयेकूय काही डायरेक्शन दिल्लें आसा कितें रेलिंग जाय आनी कितें आमी ती कमिटी प्रायोरिटी तत्वाचेर करतले. जें काम करपाक जाय न्हू तें आमी करतले. जागारी पर्यंत जास्त बॅरिकेडिंग जातली. टोटल कितले CCTV कॅमेरा इन्स्टॉल करतले? 32 कॅमेरे इन्स्टॉल केल्ले आसा आनी PTZ 6 केल्ले आसा आनी 3 करपाचे आसा ते आमी करतले. गोंयच्या 12वीचो परीक्षेचो निकाल वट्ट 92.96% जाहीर जालो. गोंय माध्यमीक आनी उच्च माध्यमीक शिक्षण मंडळाचे अध्यक्ष भागीरथ शेट्टे हांणी पर्वरीत जाल्ले पत्रकार परिशदेंत ही माहिती दिली. अंदू लेगीत चलयो 93.93% गुण मेळोवन बाजी मारली जाल्यार चले 91.89% गुण मेळयल्यात. जाल्यार दोग जाणांनी परीक्षे वेळार मोबायल आणि चॅट जीपीटीचो वापर केल्ल्यान तांकां 0 गुण मेळ्ळे.
गोय माध्यमिक आणि उच्च माध्यमिक शिक्षण मंडळान घेतिल्ल्या 12वेच्या परीक्षेचो निकाल शेनवारा जाहीर जालो. वट्ट 92.96% विद्यार्थी पास जाले आणि अंदू लेगीत चलयांचो निकाल चल्यां परस चड आसा. चलयांचे निकाल 93.93% जाल्यार चले 91.89% जाल्यात. अंदू 10 फेब्रुवारी ते 27 मार्च मजगती 12वेची परीक्षा जाल्ली. परीक्षेक वट्ट 17,283 विद्यार्थी बशिल्ले. हातूंतल्यो 9,080 चलयो जाल्यार 8,203 चले आशिल्ले. वट्ट चल्यांतले 7,538 पास जाले जाल्यार चलयांतल्यो 8,529 पास जाल्यो. अभ्यासक्रमा प्रमाण पळयलें जाल्यार हेर फाट्यां परस विज्ञान फाट्यांतले विद्यार्थी यशस्वी थारले. ह्या फाट्याच्या 5,428 विद्यार्थ्यांनी परीक्षा दिली. हातूंतले 5,097 म्हळ्यार 93.90% विद्यार्थी पास जाले. कला फाट्यांतले 4,110तले 3,790 म्हळ्यार 92.21% विद्यार्थी पास जाले. वाणिज्य फाट्यांतले 5,313तले 4,936 म्हळ्यार 92.90% विद्यार्थी पास जाले. हाचे खेरीत वोकेशनल कोर्स करपी 2,432 विद्यार्थ्यांनी परीक्षा दिली. हातूंतले 2,244 म्हळ्यार 92.27% पास जाले. अंदूचे परीक्षेत 139 खाजगी उमेदवारांक संदी दिली. हातूंतले 59 जाण म्हळ्यार 42.45% पास जाले. 2 जाणांनी परीक्षे वेळार मोबायल आणि चॅट जीपीटीचो वापर केल्ल्यान तांकां 0 गुण मेळ्ळे. मजगती पेडणे सगळ्यात चड 95.97% पास टक्केवारींतल्यान फुडें आसा. साश्टीत 95.17%, तिसवाडी 95.11% आणि बार्देस 95.2%. सगळ्यात उणी पास टक्केवारी धार बांदोड्या 79.57%, सत्तरी 79.80% आणि सांगे 82.78% आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव आणि आमदार विजय सरदेसायाचेर केल्ल्या स्टेटमेंटाचेर तांणी स्पश्टीकरण दिवचें अशी मागणी गोवा फॉरवर्डाचो जनरल सेक्रेटरी दुर्गादास कामत हांणी केल्या. फोंड्या पोटवेंचणुकेच्या प्रचाराक काँग्रेसीत तेंको जाय जाल्यार काँग्रेसीन आपली भुमिका स्पश्ट करची अशेंय दुर्गादासान सांगलें. दुर्गादासाच्या ह्या स्टेटमेंटाक लागून आतां युती वेगळें वळण आयलां. फोंड्या पोटवेंचणूक 9 एप्रिलाक जावपाची आसा. हे फाटभुंयेर पक्षांची नेटान तयारी तशेंच प्रचारूय चल्ल्यात. मजगती शेनवारा काँग्रेसीचो उमेदवार केतन भाटीकारान आपल्या प्रचाराक गोवा फॉरवर्ड पक्षाच्या तेक्याची मागणी केली. ह्या बसकेक गोवा फॉरवर्डाचे सरचिटणीस दुर्गादास कामत आणि काँग्रेसीचो सरचिटणीस राजेश वेरेकाराक आपयल्ले. ही बसका बरोच वेळ चल्ली आणि बरीच तापली. दुर्गादास कामतीच्या म्हणण्या प्रमाण विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमावान आमदार विजय सरदेसायाचेर जुडास आणि सेटर अशे आरोप केले. त्या विधानाचेर युरीन स्पश्टीकरण दिवचे अशी मागणी दुर्गादास कामतीन केल्या. अशें केल्यार फोंड्या पोटवेंचणुकेक गोवा फॉरवर्ड काँग्रेसीक तेंको दितलो. हे विशीं काँग्रेसीचो प्रभारी माणिकराव ठाकरेक आणि गोंय प्रदेशाध्यक्ष अमित पाटकराक कल्पना दिल्ल्याचे दुर्गादासान स्पश्ट केले. तशेंच सोमारा गोवा फॉरवर्ड पक्षाची स्टेट एक्झिक्युटिव्ह कमिटीची बसका जातली. ह्या बसकेत काँग्रेसीक तेंको दिवप काय ना हाचेर निर्णय जातलो अशेंय तांणी सांगलें. ह्या विशयाचेर आतां काँग्रेस पक्ष कितें भुमिका घेतलो, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव स्पश्टीकरण दितलो काय ना हाचेर सगळ्यांची नदर लागून आसा. एक म्हणल्यार आमकां पक्षाच्या अध्यक्षा कडल्यान क्लियर डायरेक्शन दिशिल्लें की कांय गजाल्यो क्लियर जावपाच्यो गरज आसा. त्या बाबतींत राजेश बाबान जो आमचो बरो आमेकूय इतल्या वर्साच्यान आनी काँग्रेस पार्टीचो सिनियर लिडर आनी जनरल सेक्रेटरी, सो आमच्या पक्षाच्या जनरल सेक्रेटरी नात्यान हांव ताका मेळपाक आयिल्लो ताच्या हाजे वयल्यान आपुणे वयल्यान. सो आमी कांय गजाल्यो क्लियर करपाक तांचे कडल्यान सांगला, कॅन्डिडेटाकूय सांगला आनी राजेश बाबाकूय सांगला की पयर एक स्टेटमेंट जालो LOP कडल्यान एका इंटरव्यू प्रायवेट लोकल चॅनलाक दितना की आमचो अध्यक्ष जुदास, आमचो अध्यक्ष सेटर. सो आमच्या अध्यक्षान जर प्रचाराक येवंक जाय किंवा आमी जो स्टँड जर घेवंक जाय त्या बाबतींत काँग्रेस पक्षान पयलीं हाजेर क्लॅरिफिकेशन दिवचें पडटलें. कित्याक प्रोवोक करनासतना असले स्टेटमेंटां येवप, तेय हे निवडणुके तोंडार बाय इलेक्शनाच्या तोंडार असलो येवप हे डेलिबरेटली जाल्यार केलाच काय आमकां खबर ना. सो आमचे वर्कर्स म्हणा, आमचे सिनियर लिडर्स, आमचे पक्षाचे कार्यकर्ते सगळे अस्वस्थ जाल्ले आसा ह्या स्टेटमेंटा लागून. आनी सगळ्यांनी अध्यक्षाक क्लियर कट सांगला की तूं कांयच निर्णय घेनाका, कितें ते निर्णय आमचे स्टेट एक्झिक्युटिव्ह घेवन ठरयतली. सो सोमाराक पणजे आमची स्टेट एक्झिक्युटिव्ह जावपाची आसा ह्या बाबतींत. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. वेर्णांतल्या प्रभू वायलेटा रेजिडेन्सी कॉम्प्लेक्सात भलायकेचो गंभीर प्रश्न उप्रासला.
WRDन हांगची बोरवेल सील केल्या तशेंच बागेत सांडपाणी सोडटात असोच आरोप थंयच्या रहिवाशांनी केला. मजगती अतिसारच्या दुयेंतीची संख्या 156 जाल्या आणि टायफॉयड दुयेंतीचो दुबावीत 2 दुयेंती मुखार आयल्यात. पळयात. प्रभू वायोलेटा रेजिडेन्सी कॉम्प्लेक्साची परिस्थिती भिरांकूळ झाल्या. बागेत सांडपाणी सोडटात. WRDन बोरवेल सुविधा सील केल्या तशेंच पुलीस थंय पावल्यात. मजगती कुठ्ठाळे प्राथमिक भलायकी केंद्रान हांगा दोतोराची नेमणूक केल्या आणि अतिसार दुयेंतीची संख्या 156 मेरेन वाडल्या. हाच्या भायर टायफॉयड दुयेंतीचो दुबावीत 2 दुयेंती सापडल्यात. हे फाटभुंयेर सरपंच कमला प्रसाद यादव हाणें संकुलांतूच तात्पुरती वैजकी सुविधा स्थापना करपाची घोशणा केल्या. सोसायटीन दिल्ल्या कुडीत दोतोरांक तैनात केल्या. See, right now we had got a call somewhere last week, end of the week. So inspection was done, and then we have placed our teams here. Since Monday, there is a team who comes here and takes note of the cases who are there. And we are giving them medicines also. ORS is being given. Plus, if there is anybody who is repeat like kami zauna, those also. Few IDSP team from DHS had come who looks after all these things. They had come and taken few samples also, stool samples they had taken. So they been kela, and as of now, as amka new cases as loose motion start zala, ती 2 जण आसा. So total आता कितले cases आसा as per your records? Total as per what we had today, we have got 2 cases, and as per what was there yesterday was around 149-156 cases are. खबर आसतली की आता इश्यूज चालू आहा पळय, इट हॅज नॉट बिकम सोसायटी इश्यू, इट हॅज बिकम एंटायर गोवाचो इश्यू जाल्लो आहा. ते प्रमाणे लोक दुयेंस जायत आसले पळय. नाव हेल्थ डिपार्टमेंटान, पोल्युशन कंट्रोल, एवरीबडी हॅज टेकन इनिशिएटीव आनी एक्शन घेत आहा. सो आज जेन्ना म्हाका फोन येयलो पळय, परत STP वॉटर इज बीन रिलीज इन द गार्डन, हांव हांगा येयला पुलिसांक आपयले तेंच्यांनी. ऑल WRDA people were there to seal the borewell which was contaminated. सो एक्शन चालू आहा एंड पंचायतीचो कॉन्स्टंटली मॉनिटरींग चालू आसा की कसलोय सपोर्ट जाय तांकां. वी आर देर हियर आनी वील बी हॅविंग इन्स्पेक्शन विथ द बिल्डर एंड कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा पळय मॅनेज करता, एंड ट्राय टू सॉर्ट आउट दीस इशू वन्स फॉर ऑल, बिकॉज नाजाल्यार चालूच आसतलें अंटील अनलेस द STP इज नॉट रन प्रॉपरली. हो इशू सॉर्ट आउट जावपाना, बिकॉज मेजर जो प्रॉब्लम चालू आहा पळय इट इज फ्रॉम द STP. अनट्रिटेड वॉटर रिलीज जाता पळय, एंड टुडे द बोरवेल इज कंटेमिनेटेड. बाकी सगळे तेंचे पिवपाचे उदीक कंटेमिनेटेड जाल्ले आसले. सो पंचायत इज कंटिन्युअसली मॉनिटरींग ऑन दिस इशू एंड वील ट्राय टू सॉर्ट आउट द इशू व्हेरी सून. हिंगा अजूनही सिवेजाचे उदक सोडलेले आसा, आयच्या दिसाक जितून सोडलेले आसा ते म्हाका दिश्टी पडले. हांवें काल डायरेक्ट आमच्या वास्को पुलिसांक फोन मारलो. कोणा फ्रेंडाक सांगलें मातसो फोन मारात म्हणून हांवें हें करता, कित्याक एविडन्स कलेक्ट करपाक बिजी आसलो. जेन्ना आमची टीम येयली, PI सगळे धांवन येयल्या, व्हेरी प्रॉम्प्टली धांवन येयले. मागीर आमी आमच्या सराकूय कॉल केलो, सरपंच सराक पळय. सरपंच सरूय धांवन येयलो, रोखडो 2 मिनटान धांवन येयलो. तेंच्यांनी लायव्ह पळय तेंच्या दोळ्या मुखार पळयला की गार्डनाचें उदक पळय हिंगा सोडटालो पळय, हिंगा सोडटालो आनी आख्या वल्या आनी थिंगा बुराक मारून आपल्याच्या प्रॉपर्टीत सोडटालो थिंगा वयर. ते आमी पळयले, सगळ्यांनी पळोवन गेले. कोण येयल्ले प्रायम इन्स्पेक्शन तेंच्यांनी पंचनामा करून गेले. बरें जालें, बेस्ट जाल्लो. गोमंतक TV खातीर किरण बोरकार. ईदाच्या भौशीक सुटये खातीर म्हापशेच्या आर्जिल्यो हॉस्पिटलांत सिनियर दोतोर नाशिल्ल्यान तपासणे खातीर आयिल्ल्या दुयेंत्यांची गैरसोय जाली. शेनवारा सुटी आशिल्ल्यान सिनियर दोतोर हजर नाशिल्ल्यान फक्त ज्युनियर दोतोर दुयेंत्यांक तपासताले. ताका लागून दुयेंत्यांच्यो लायनी लागिल्ल्यो. काँग्रेसीच्या फुडाऱ्यांनी ह्या विशीं तीव्र नाराजी उक्तायल्या. क्या क्या हुआ? 1 घंटे से अभी आप लाइन में ही हो. डॉक्टर नहीं है अंदर. डॉक्टर अंदर है. 1 घंटे से अभी लाइन में है.
कितें जालें काय नाही चेड्याचे कोर दाखोवपा खातीर आनी कितें जालें आतां केन्ना तुमी आतां केन्नाच्यान डॉक्टर भितर ना काय कमी आसा गर्दी आसा म्हणून काय खबर ना. मी विचारतो आतां सकाळची केन्नाच्यान आसा तुमी हांगा लायनी 2 वरां 2 वरां सकाळी केन्ना आयिल्ले सकाळी 10:30 10:30 आयिल्ले आनी आतां जाली 12:30 हांगाच आसा जे नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल आहा म्हाका दिसता नॉर्थांतले फूल पेशंट आनी स्पेशली बार्देजांतले चड येता पूण हांगा जी फॅसिलिटी मेळपाक जाय जो सरकार म्हणटा ती फॅसिलिटी मेळपाक जाय लोकांक ट्रिटमेंट जावपाक जाय खुबशी अशी फॅसिलिटी म्हाका दिसता बेजीक फॅसिलिटी नासता आयज आमी पळयता की जसो क्लायमेट मातसो चेंजीस जाल्या लोकांचे प्रेशर वाडला पेशंट डावन जाला वॉमिटींग आसा भुरगे जाणटे सगळ्यांचे हें जाला पण आयज हे डॉक्टरांनी समजूंक जाय की म्हाका दिसता क्लायमेट जेन्ना चेंजीस जाता जशें आमी पावस जाल्या उपरांत थंडी हे बी वाडटा जोर येता तेन्ना हांगा फॅसिलिटी दिवपाक जाय ती दिना आयज सुटी आसा सुटी आसून तेंच्यांनी चिंतूंक जाय की क्लायमेट आतां इमर्जन्सी तरी डॉक्टर अवेलेबल जाय आतां आमकां आयकूंक येयला की कन्सल्टंट डॉक्टर येयले हांगा कन्सल्टंट म्हणजे ऑन द कॉल डॉक्टर येयल्या आतां ऑन द कॉल येयला हांगा केसीस एकूच ना हांगा केसीस आहा एक्सिडेंटल केसीस आहा एकट्याची डेथूय जाल्लेली आसा प्रेशरान मागीर थोड्यांचे वॉमिटींग आसा सो डिफरंट डॉक्टर्स हांगा अवेलेबल आसूंक जाय नाल्यार तुमी ऑन कॉल हाडपाक जाय आतां तुमी जे ऑन कॉल डॉक्टर आहा पळय म्हाका चडशे जुनियर डॉक्टर घेवन येयला जेन्ना आमी डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल म्हणटा आनी हेल्थ सेक्टर म्हणटा हेल्थान अशें चलता पण डिस्ट्रिक्ट जेन्ना नॉर्थ गोवाचें म्हणटा तांकां फूल फॅसिलिटी जाय दक्षिण गोंयांतल्या नाकेरी बेतूल वाठारांत एक भिरांकूळ अपघात जाल्ल्यान एका तरणाट्याक आगताक मरण आयलें ह्या घडणुकेक लागून वाठारांत बोवाळ जाला ह्या अहवालांत नेमकें कितें घडलें तें पळोवया शेनवारा सकाळी नाकेरी बेतूल वाठारात एक दुखेस्त घडणूक घडली बाळी सावन नाकेरी वचपी 23 वर्सां पिरायेच्या रोहित सावंत देसायाचो अपघात जाल्ल्यान ताका जाग्यारूच मरण आयलें थळाव्या लोकांच्या मतान रोहित हो एक बऱ्या स्वभावाचो तरणाटो आशिल्लो अचकीत रस्त्यार आयिल्ली भटकी गोरवां ह्या अपघाता फाटल्यान आसूं येतात असो दुबाव लोकांनी उक्तायला हे घडणुकेची म्हायती मेळटकच कुंकळी पुलीस स्टेशनाचे पीआय डियागो ग्रासियस रोखडेच आपल्या पंगडा वांगडा त्या सुवातेर पावले आणि तांणी अपघाताची चौकशी करपाक सुरवात केली हे घडणुकेक लागून वाठारात दुख्खाचे ल्हार पातळ्ळा आणि रस्त्याचे सुरक्षेचो प्रश्न परत एक फावट मुखार आयला ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही गोंयांत आतां खाजगी सुवातेर जावपी कार्यावळीचेर जीएसटी खर नदर दवरतली गोंय सरकारान नवो आदेश जारी करून ही जापसालदारकी मालमत्तेच्या मालकाचेर थारायला खंयचीच कार्यावळ घडोवन हाडचे पयलीं उण्यांत उणें 3 दीस सविस्तर म्हायती दिवप सक्तीचें केलां नेप माळूक ना जाल्यार संबंदीत मालकाक जीएसटी व्याज आनी दंडाची जापसालदारकी घेवची पडटली पळयात पुराय बातमी गोंय राज्य कर खात्यान राज्यांतल्या खाजगी सुवातींनी आयोजीत केल्ल्या वेगवेगळ्या कार्यावळींचे नियंत्रण दवरपाचो म्हत्वाचो निर्णय घेतला जीएसटी कायदो 2017 खाला जारी केल्ल्या आदेशा प्रमाण मालमत्तेच्या मालकांनी वा रावपी लोकांनी खाशेली कार्यावळ करच्या पयलीं उण्यांत उणी 3 दीस आदी कार्यावळी विशीं सविस्तर म्हायती सादर करप सक्तीचें केलां ह्या म्हायतीक कार्यावळीचे स्वरूप स्थळ आयोजकांची वळख संपर्क तपशील तशेंच पॅन आनी जीएसटीन आसपावपाक जाय प्रदर्शनां मैफिली फॅशन शो वेपार मेळावो परिसंवाद आनी खेळा सर्ती सयत सगळ्या प्रकारच्या कार्यावळींक हो नेम लागू जातलो नव्या नेमा खाला म्हायती दिवंक ना जाल्यार संबंदीत मालकाचेर कारवाय जातली असो आदेश जारी जाला तशेंच नेमांचें उल्लंघन केल्यार जीएसटी कायद्याचे तरतुदी प्रमाण दंड वांगडा 6 म्हयने मेरेन बंदखणीची ख्यास्त जावंक शकता तशेंच केन्ना केन्ना वेवसाय करपी लोकां खातीर कॅज्युअल टॅक्सेबल पर्सन म्हणून नोंदणी करप सक्तीचें केलां ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही राज्यांत फाटल्या 5 वर्सांत शाळेत वचपी चलयेचेर लैंगीक अत्याचाराच्यो वट्ट 12 घडणुको घडल्याची धक्कोदायक बाब मुखार आयला विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी विचारिल्ल्या प्रश्नाक जाप दितना मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी लेखी स्वरुपात ही म्हायती दिली शाळेक वचपी चलयांच्या सुरक्षा विशीं कसल्यो उपाय येवजण उबारल्यात काय म्हणून विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमाव हांणी विधानसभेत प्रस्न केल्लो ताचेर जाप दितना सरकारान वेगवेगळे उपाय येवजण केल्ल्याचो दावो केला सरकाराच्या म्हायती प्रमाण शाळा सुटपाच्या आनी भरपाच्या वेळार पुलीस कर्मचारी आनी पिंक फोर्स नेमान गस्त घालून आसतात शाळा तशेंच बशीत सीसीटीव्ही कॅमेरा बसोवप सक्तीचें केला तशेंच दर एका शाळेंतल्या बसीत एक बायल मजती खातीर आसतली अशी म्हायती मुख्यमंत्र्यान विधानसभेत दिली
ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. फातोर्डा वाठारांतल्या श्री दामोदर सर्कल आनी रवींद्र भवनाकडेन वाडत वचपी अपघाताक लागून थळाव्यांनी हुस्को उक्तायला. लोकांच्या सुरक्षे खातीर हांगा सीसीटीव्ही कॅमेरे आनी स्पीड ब्रेकर बेगोबेग बसोवपाची मागणी केल्या. पळयात. हिंगा गाडी स्पिडीन वयताय, ॲक्सिडेंट जाताय जायते आनी ते ॲक्सिडेंटा लागून हांव त्या पाड्या सगळ्यांक विटनस रावचे पडटा. हे सगळे बरें काम करतात. त्या चारी सायडीक स्पीड ब्रेकर्स आय आनी तेणें बरें काम केलें. विजयान जावं आमचो दुसरो अध्यक्ष आहा तो दामू नायक, तेणेंय बरें काम केलें चिंतता हांव. कॅमेरा जाय, दुसरें म्हणल्यार एफर्ट कॅमेरा चारी सायडीक कॅमेरा घालाय आनी तुवें बरें काम केलां. एक कंट्रोल बोर्ड दवराय थिंगा. कंट्रोल बोर्ड ना कांय ना, हिंगा सगळ्या थिंगाय बरें काम केलां. थिंग वॉच घायली, गांठ घायली, तें बरें दिसलें म्हाका. ते स्पीड ब्रेकर चड नासता थंय चलयताय बाबा, ऑनलायनीचे लायसन्स दिताय म्हणल्यार हे RTOची मिस्टेक आहा पुलिसांची. चड म्हणटा ते पुलीस चोरूंक लागले. हेल्मेटां सतायताय भुरग्यां आम 100 रुपया दिताय. बाबा मजा मारून यो हिंग सगळें हेड हिंगा आहा, तेंकाय वयलें तेंगे स्कूटर काडून घेताय. हें कितें नाखतालोले. विनोडाच्या श्री रवळनाथ देवळा फाटल्यान आशिल्ल्या दोंगराळ वाठारांत अचकीत उजो लागिल्ल्यान काजू मळ्याचे व्हड प्रमाणात लुकसाण जाला. ह्या घडणुकेची म्हायती मेळटाच उजो पालोवपी दळान घडणूक थळार धांव घेत उजो पालोवपाचो यत्न करीत आसात. पळयात. गोंयांतली शेती आता तंत्रगिन्यानाचे नवे थराचेर उबी आसा. आधुनीक पद्दतीन शेतकाराक सशक्त करपा खातीर ड्रोन वापरपाक सरकार प्राधान्य दिता. मात येवजण्यो आसात, अनुदानूय आसा, पूण ड्रोन शेतकाराच्या हातात पावले काय? पळयात हाचेर एक खाशेलो अहवाल. शेतवाडीत क्रांती घडोवन हाडपाचो दावो करपी ड्रोन, पूण गोंयांतली वास्तवताय कांय प्रमाणात वेगळेच चित्र दाखयता. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी विधानसभेत दिल्ले म्हायती प्रमाण राज्यांतलो खंयचोच शेतकार सध्या ड्रोन वापरना. कांय संस्था अनुदानाच्या आदारान फवारो मारपा खातीर ड्रोन वापरतात, तरी हे तंत्रज्ञान अजून शेतकारा कडेन पावूंक ना. केंद्र सरकारान बायलांच्या स्वताच्या मदतीच्या गटा खातीर 10 ड्रोन दिल्यात. मजगतीं साश्टी, बार्देस, फोंड्या, तिसवाडी ह्या तालुक्यांनी निदर्शनां दाखयले, पूण प्रत्यक्ष प्रशिक्षण अजून दिवंक ना. सरकार वेगवेगळ्या योजने वरवीं 40% ते 80% मेरेन अनुदान दिता. नमो ड्रोन दीदी येवजणे खाला बायलांक 8 लाखां मेरेन मजत मेळटा, तरी हो प्रश्न अजून जैसे थे आसा. मळबात ड्रोन उडटले, पूण ते शेतकाराच्या हातात केन्ना पावतले, हे एक मोठे कुवाडे. ब्युरो रिपोर्ट गोमंतक टीव्ही. एकचाराचो संदेश दिवपी ईद उल फित्र म्हणल्यार रमजान ईद गोंयभर व्हडा उमेदीन मनयले. त्या निमतान मुस्लीम भावांनी गळा भेट दिवन एकामेकांक ईदाची परबी दिली. भावबंदकी वाडोवपी रमजान ईदा निमतान निमुस्को ह्या इतिहासीक थळाचेर शेकड्यांनी मुस्लीम भावाच्या हजेरेत नमाज जाली. मुस्लीम भावांनी एकामेकाक परबी दीत ईदाचो गोस्त काडलो. ह्या उमेदीत ल्हान भुरगे लेगीत वांटेकार जाल्ले. रमजाना निमतान फाटलो म्हयनोभर मुस्लीम भावाचो रोजा चालू आशिल्लो. ईद मनोवन हो रोजाय सोंपलो. सबसे पहले हम हमारे परवरदिगार अल्लाह ताला का शुक्र अदा करते हैं कि आज का जो दिन है, खुशी का दिन, यह हमें मौका अता फरमाया. सबसे पहले आज का दिन ये उन लोगों के लिए है जिन्होंने 1 महीना कम्प्लीटली रोज़ा रखा, अल्लाह ताला की इबादत की, नमाज़ें पढ़ी, इसके लिए. और आज हमारी ईद का खुशी का दिन है. अल्लाह ताला ने बोला है कि जब आप इतना 1 महीना मेरे लिए करते हैं तो मैं भी आपकी सबकी मग़फ़िरत करूँगा. आज हमारी ईद के दिन है और हम सब खुशियाँ मना रहे हैं. इस मौके से हमें जो पैगाम देना है वो मैं ईद की नमाज से पहले भी अपने लोगों के सामने बयान कर चुका हूँ. हमारा मैसेज आज ये है
ये जो ईद है सिर्फ हमारे ज़ाहिरी लिबास का, हमारे न्यू ड्रेस का और हमारी न्यू कैप का, न्यू शूज़ का ही नाम नहीं है सिर्फ, बल्कि एक्चुअली हमें ये ईद सेलिब्रेट करनी चाहिए अपने गुड कैरेक्टर के ज़रिए से, गुड बिहेवियर के ज़रिए से, ह्यूमैनिटी के ज़रिए से, कंपैशन के ज़रिए से, लोगों के लिए काइंडनेस के ज़रिए से और हर एक के साथ हमदर्दी और रहमदिली के जज्बे से, ताकि हर एक को हकीकी मानों में खुशी नसीब हो सके। ईद मुबारक। गोवा स्टेट हज कमिटीचे तर्फेन हांव गोंयची जी आसा सभेंद्र जनतेक जी आसा ईदाची जी आसा उनवणीत परबी दिता आनी मागता देवा कडेन की जे डॉक्टर प्रमोद सावंत जे गोंय राज्याचे माननीय मुख्यमंत्री आसा हेंचेर आनी हेंची जे फूल फॅमिलीचेर जे आसा देवान जे आसा ब्लेसिंग घालचें आनी तेंची हेल्थ जी आसा बरी जावन जे आसा इमिजिएटली जे आसा ते घरा येवन जे आसा काम काज जो तेमी जे आसा गती दवरल्या ते तशीच मुखार व्हरची आनी आमची गोंयान हिंदू मुस्लीम कॅथलीक भाव हो जो भाईचारो आसा जी आमची कम्युनल हार्मनी जी इतली वर्सां आमी मेंटेन केला हे अशेंच जे आसा गोंयान जे आसा देवान मेंटेन करचें आनी आमी सगळे जे आसा मोगान जे आसा गोंयाक मुखार व्हरपा खातीर जे आसा गोंयकारपण राखपा खातीर आमची युनिटी जी आसा आमी अशीच कायम दवरची इतलें सांगून जे आसा देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक जे आसा अनेक फाटी ईदाची जी आसा उनवणी परबी देव बरें करूं। महीना खत्म हो गया है और आज ईद उल फित्र का दिन है। अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के करम से अच्छी तरह से नमाज अदा हो गई बिना कोई टेंशन के, बिना कोई प्रॉब्लम के। पूरे हमारे 4 बड़े मोहल्ले में तीनों मस्जिदों में अच्छी तरह से अदा हो गई और हम इसे इस तरह से चाहते हैं कि आगे भी इसी तरह अच्छी तरह से हो, कोई नाइतफर्की हो, सब आराम से इज्जत से बाकायदा सब मिलजुल के हम हमारे मोहल्ले में रहे। हम यही अल्लाह से दुआ करते हैं हम सब में भाईचारा कायम रहे। जितने भी यहाँ पे तीनों मस्जिदें हैं, तीनों मस्जिद के लोग हैं, जितने लोग बाहर से भी यहाँ पे आते हैं, पूरे मडगांव से लोग यहाँ पे आते हैं हमारे मस्जिद में। A very happy Eid al-Fitr to all. May this Eid al-Fitr bring joy and happiness and prosperity to all of us. Ramzan is a month in which the Quran was revealed, the last and final book to guide mankind to live a peaceful and harmonious life. It is a book that introduces our Creator and gives us the way of life. The fasting in the month of Ramzan is an annual exercise to develop a strong bondship with the Creator and to also reform and develop our character and personality. It is a day of reward and it is a day in which Muslims across the world celebrate. I make an humble appeal to all the people that in this moment of joy to exchange gifts with fellow citizens and develop a strong, unbreakable relationship with fellow citizens, with their immediate neighbors. This will help in create a very harmonious and peaceful society. These are uncertain times. These are times when unjust wars have been imposed upon sovereign nations by imperialist forces. Let us, in a celebration of Eid, pray for peace across the world and also be strong enough to take a moral stand and support the oppressed and condemn the oppressors. This Eid al-Fitr should be meaningful and purposeful. So once again, I wish all my fellow Goan brothers and sisters a very happy Eid al-Fitr. Thank you. God bless you all. गोमंतक टुडे बुलेटिन हांगाच सोंपता। हांव स्नेहा तुमचो निरोप घेता। अशेच अपडेटेड खबरां खातीर आनी खाशेल्ल्या कार्यावळी खातीर पळयत रावात गोमंतक टीव्ही।